Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 हरगां जेसू. हरगां जेसू. हरगां जेसू. हरगां जेसू. होगलाब जेसू. होगलाब जेसू. होगलाब जेसू. होगलाब जेसू. महिमा जेसू. महिमा जेसू. स्तुती जेसू. स्तुती जेसू. वंदन जेसू. वंदन जेसू. आराधन जेसू. आराधन जेसू. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, सिमांवच्या घरात जेजू गेलो आनी ह्या वेळार थंयसर एक स्त्री आयली, सोम्याच्या पांयां पडली, गळगळ्यां रडोवंक लागली. आपल्या दुकांनी सोम्याचे पांय तिणें धुले, आपल्या केंसांनी तिणें ते पुसले आनी आपणें हाडलेलें सुगंध तेल मोलादीक तें ताच्या पांयांक लायलें. जेजूक तिणें मागलें. जेजून तिका म्हणलें, तुज्या बाबार्थान तुका बचाव केली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, आज आमी जेजू मुखार आयल्या. सिमांवच्या घरांनी बगार ह्या देव तेंपलांत उंड्यार पार आमचे मुखार हजर जावंक आसच्या जेजू लागीं आनी आमी हाडून आयल्या आमच्या काळजांत जायतें दूख, जायते कश्ट, जायती बेजाराय, जायती पुरासन, जायतें टेन्शन, जायती पातकां, जायती सलवणी, जायती निराशा आमी सगळें जेजू लागीं हाडून आयल्या. आनी आमी हांगासर बाबा भयणीनो ह्या जेजू कडेन सांगूंक आयल्या, रडोवंक. आमच्या जिवितांतलें हर एक दूख जेजूच्या पांयांचेर तें घालूंक आनी ताच्या पवित्र हातांनी आमी स्पर्शीत जावन आमी नितळ जावच्या खातीर, गूण जावच्या खातीर, बरी जावच्या खातीर बाबा भयणीनो हांगासर आसा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 जेजून म्हळें त्या स्त्रियेक, तुज्या भावार्थान तुका बचाव केली, तुज्या भावार्थान तुका बचाव केली. आनी ती खंडीत जावन बुरी जावन फाटीं गेली. बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत जेजू मुखार दवरया. आज आमचें भाग उंड्या रुपार जेजूक आमी हांगासर पळोवचें. उंड्या रुपार जेजू सांगाता आमी उलोवचें. उंड्या रुपार जेजू मुखार आमची दुकां ताचे मुखार गळोवन ताका भेटोवची. ते जेजून आमकां आपडी जय म्हूण आमी आशेवचें आनी त्या जेजून आपल्या आशिर्वादा द्वारे आमकां आपडचें आमचें भाग. आनी त्या देखून आमचें जिवीत ताका समर्पया, दिमगेर पडया आनी सम्याक आमचें जिवीत आमी भेटोवया आनी त्या सम्याचो दैवीक स्पर्श आमी जोडच्या खातीर आमची कळसां तयार करया. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ದಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿತ್ಯ ಸಹಾಯಕನೇ ಪವಿತ್ರಾತ್ಮ ಆರಾಧನೆ, ಪ್ರೀತಿ ಸ್ವರೂಪಿಗೆ ಭಕ್ತಿಯ ಆರಾಧನೆ, ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. सर्वय सृष्टी केल्ल्या सृष्टीच्या रचणाराचा दैवी पुता जेजू, तुज्या बापाच्या कुशीन तूं हांगासर आयलोय. सगळ्या मनशाक लाग सकत दिवच्या खातीर सम्यान जेजू देवा बापाचो पवित्र मोग घेवन ह्या संवसाराक तूं आयलोय. रडच्या मनशांची दुकां पुसूंक, जड जाल्लीं काळजां हाळू करूंक, काळजां मोनणी जाल्ले गाय ते गूण करूंक, हर एका व्यक्तीक मनशाक दैवीक सारकेचें करूंक जेजू ह्या संवसारांत आयलोय. सम्यान जेजू बापाचो पूत तूं, अभिषिक्त पूत, स्पिरितान भरलेलो ह्या संवसाराक तो आयलोय. मनशाचीं काळजां तुवें आपडलीं जेजू, कितलें दूख भरून आशिल्लें तूं आयिल्ल्या ह्या संवसारांत. मनशाचें जिवीत जड जाल्लें दुकान, कश्टाच्या वजना मदें मनीस अडसतना, काळजांत मनांत दूख भरून वमतना, मनीस काळोखान सडबडटना जेजू ह्या संवसारांत तूं आयलोय मनशांक आपोडच्याक, काळोखांत आशिल्ल्या मनशांक उजवाडा काडच्याक आयलोय जेजू. पातकाच्या वासना पोंदा अडचणांतल्या मनशाक त्या पातकाच्या वासनान तें भायर काडन, पातका वरवीं काळजान जाल्ले गाय गूण करून मनशाक सवकासाय दिवच्याक आनी देवाच्या मोगाची रोस दिवच्याक तूं संवसारांत आयलोय जेजू. केदें व्हर तें भाग आमचें मनशा रूप तुवें घेतली, पवित्र त्रिंदा दिसो दुसरो जण जावन सोम्या ह्या संवसारान बापाची वळख आमकां दिली, मनशा सुटका दिली, मनशा समाधान दिली, मनशा भलायकी दिली, मनशाचें जिवीत बेसांवांनी भरलें सोम्या तुवें. आनी ह्या खातीर जेजू हो थोडो वेळ तुज्या पांयांत तेणी दिंबेर पडोन तुज्या पवित्र आशिर्वादांनी भरोन जेजू आमच्या काळजांनी जाल्ले गाय ते गूण करच्या खातीर सोम्या आज आमच्या काळजांत आनी मोतींत कितलें आमी दूख भरून तुजे मुखार आयले हांव जेजू, हें दूख सगळें तुका भेटून सोम्या आमी गूण जावच्या खातीर सोम्या ह्या तुज पांयांत आनी तुज्या आयल्या हांव जेजू, आराधन करता हांव तुका, नमस्कार करता हांव जेजू. ಆರಾಧನೆ ಮಾಡುವಾಗ ಭಯಭೀತಿ ದೂರವಾಗಿದೆ, ರೋಗವೆಲ್ಲ ಸೌಖ್ಯವಾಗಿದೆ. ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಪಾಪದಿಂದ ಶಾಪದಿಂದಲೂ ಬಿಡುಗಡೆ ನಮಗೆ ದೊರಕಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವ ಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. जेसू, आमची काळजां दुकांनी भरलेली, बेजनान भरलेली, निराशेन भरलेली जेसू, तुज्या पांय तडी समर्पित हांव. जेसू, ह्या संवसारी जिवितांत हर एक दीस मनशाचे मनाव मेट काडटना जेजू हांव परतून परतून पडटां. एक न्हय सोम्या म्हजें पडणें, दोन न्हय, वयल्या वयर हांव पडटां जेजू. पडलेल्या म्हाका तूं उठयताय, हात धरून म्हाका उठयताय जेजू. म्हज्या पडण्यांनी म्हाका हात धरून मुखार चलयताय सोम्या. केदें व्हर भाग म्हजी जेजू. ह्या संवसारी जिवितांत परत परत हांव परिक्षेक वळख जाता सोम्या. कुडीच्यो ओडण्यो म्हजे भितर सळसळून म्हणले बरी म्हाका दंड येत आसतना सोम्या, संवसारी जिविताच्यो आशा, संवसारी जिविताची ती ओडणी, संवसारी पयशे वस्तूंची आशा जेजू म्हाका थोडी पटी गुलाम करता सोम्या. आनी हाचे मदें हांव कश्टतां. वयल्या वयले वत्तड सोम्या, संवसारी जिविताचे, संवसारी राटावळीचे, संवसारी मनशाचे, संवसारी संगतीचे वत्तड जेजू म्हाका कंडी जावन व्हांवोंक तांगनातले म्हजेर पडटना जेजू हांव तुजे लागीं सोम्या हांगासर आयलां. कित्याक हांव जाणा जेजू तूं जावन आसाय 2020 वर्सां आदीं आयिल्लोय सगळ्या मनशाचे कश्ट हाळू करचे खातीर, सगळ्या मनशांक गुलामपणाच्या सांकळेंतलें सोडोवच्या खातीर, मनशांक तुज्या लागीं व्हरच्या खातीर, तुज्या बापाच्या मोगांत तांकां वाड अशें करच्या खातीर, हसकत कांय दंडळटेल्या मनशांनी भावार्थान घट जावन सोम्या तुज्या त्या मोगाच्या वेंगेंत मनशान आसचे बरी करच्याक जेजू ह्या संवसारांत तूं आयिल्लोय सोम्या. आज आमी आज तुजे मुखार आसा हांव जेजू, उंड्या रुपार आसच्या तुजे मुखार आसची आमचें जिवीत, आमचें कुटाम, आमचें संवसारी वावर, आमच्यो राटावळी सगळ्यो जेजू तुका भेटून दिता हांव सोम्या. आज तुवें म्हज्या जिवितांत येजी तुज्या आशिर्वादांनी भरून जेजू हांवें दैवी सुटका जोडी जाय जेजू. ह्या खातीर जेजू हांव तुका समर्पितां, तुका आराधन करतां. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಹೃದಯದಿಂದ ಆರಾಧಿಸುವಾಗ ಚಿಂತೆ ಭಾರ ದೂರವಾಗಿದೆ, ಶೋಧನೆಯನ್ನೆದುರಿಸಲು ದೇವರಾತ್ಮ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಕ್ಷಮೆ ನೀಡಿ ಪ್ರೀತಿ ಮಾಡಲು ಯೇಸು ಶಕ್ತಿ ನನ್ನ ತುಂಬಿದೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಸಕಲವ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದ ದೇವ ಪಿತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ, ರಕ್ಷೆಗೆ ನರನಾದ ದೇವಸುತನಿಗೆ ಆರಾಧನೆ. ಅಲ್ಲೆಲ್ಲು ಅಲ್ಲೇಲೂಯ, ಅಲ್ಲೇಲು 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 ಅಲ್ಲೇಲು. ಹಾಲೆಲೂಯ, ಹಾಲೆಲೂಯ, ಹಾಲೆಲೂಯ. ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೆ ವಂದನೆ, ಯೇಸುವೆ ಹಾಲೆಲೂಯ. ಈ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಬಂದ ಲೋಕ ರಕ್ಷಕನೇ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಸೃಷ್ಟಿಸಿದೆ. ತಲೆಬಾಗಿ ಚಲಮಾಗಿ ಯೇಸುವೆ ಆರಾಧನೆ. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We praise you, Lord Jesus. We adore you. You are the King of all the human, the King of our heart, Lord Jesus. We adore you. We love you, Jesus. We love you. We love you, Jesus. We offer you, Lord. You are everything for me, Jesus. Love make me strong, Jesus. I believe you, Lord Jesus, in your love. Hallelujah, hallelujah. Jesus, oh God, Jesus. ಸ್ವಾಮಿ ಅಂತ ಆಶೀರ್ವಾದ Jesus. Hallelujah, hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Bush ಬಾಬಿನಿನೋ बाबा भयणीनो, सिमोनच्या घरा गेल्ली ती पातकी स्त्री कितलें दूख काण घेवन ती गेल्ली थंयसर. तिजें काळीज दुकान भरिल्लें, पश्चातापान भरिल्लें. जिविताच्या जंजाटान ती सलवण गेल्ली आनी थोडो वेळ जेजू सांगाता तिणें खर्चिलो आनी त्या जेजू सांगाता खर्चिल्ल्यो मोलादीक घडयो इतल्यो मोलादीक की फाटीं येता आसतना तिजो संतोश पुरतो फाटीं मेळ्ळो. Praise the Lord. Praise the hallelujah. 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 इतलें पातकाचें वजन ती घेवन आयिल्ली. जिणी बोर तिणें केल्ली हर एक पातकां, हर एक सुकी देवा मुखार ती हर एक दीस अपराधी मनोभावन कश्टतली आनी ह्या घडये जेजूच्या पांयेन तिणें वचोन ती पाताक रडल्या. घडये त्या जेजून तिका आपडता आसतना सगळी तिका सुटका लाभली. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, त्या स्त्रियेक जिवितान केवळ पाताक मात न्ही, संवसारी जिविताची वजनां तिच्या जिवितान कितलीं आसलीं, एक आनी दोन न्ही. संवसारी जिवितान भोवशा कितल्या जाणांनी पातकी स्त्री म्हणल्या खातीर तिका तिरस्कार केल्लो, तिका नेगार केल्लें, तिका दुखयल्लें, तिच्या कुटुंबाच्यानी तिका पयस केल्लें, मनशांतून ती पयस जातली आनी कितल्या कश्ट जाताली कोण ना, कितली पिडा आशिल्ली तिका आसली कोण ना. पूण सगळें घेवन ती जेजू लागीं आयली आनी फाटीं येत आसतना जेजून तिका म्हणलें, तुज्या भावार्थान तुजें तुका बचाव केली, समाधानेन वच म्हळें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, आज जेजूच्या जिवितांत कितलींशीं जाणां मनशां आयलीं, हर एकल्याक ताणें शांती, समाधान, संतोश दिलो. आज म्हजो आनी तुजो वेळ. जेजून केल्लीं अजापां, जेजून केल्लीं बरेपणां एक घडी भर आमी नियाळ करया आनी त्या जेजूच्या मोगाक आमी व्हरून स्तुती गावया. तुमची जाप, अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्यान जेजू. अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तुज्या पवित्र उतरान हजारो लोकांची काळजां तुवें व्हडलीं देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. काळजांत दूख भरून घेवन आयिल्ल्या हर एकल्याक तुवें सवकासाय दिली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. येया म्हजे सरशी तुमी कश्ट जातले आनी वजान वयतले, हांव तुमकां विशीव दितलो म्हणल्यार त्या उतरांनी तुवें तांकां धैर्य दिलें देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सगळी रात मासली नासतना जाळां काली आसून निराशेन भरिल्ल्या शिसांक तुवें फलाण्या जाग्यार जाळ वळया, मासली मेळटली म्हूण सांगून तांकां मासली मेळाशें करून तांची निराशा पयस केली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आपलो पूत मरण पावला देखून रडच्या विदो स्त्रियेक तुवें तिका भेटोवन तिच्या पुताक जीव करून तिका पुताक पाटीन दिवन तिचो संतोश तुवें तिका पाटीन दिलोय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आपल्या जिवितांत कश्ट जाता नाल्क तिच्या पिडेकाराक तुवें ह्या पिडेतावन उठ आनी सहल म्हूण सांगून तेतले कितल्या वर्सांची पिडेंतल्या ताका सुटका दिली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सकाळी सांजेर हजारो लोक तुज्या पांयां तडी येतलो आनी त्या लोकांक कोणाक पाटी धाडिनासतना कितली पुरासण जाल्यार ती पुरासण लेखिनासतना हर एकल्याक तुवें आपोवन, हर एकल्याक तुवें गूण करून तांच्या जिविताचे कुरीस तुवें हाळू केली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. काना शहरांत कादाराच्या कार्या वेळी वायन उणो पडल्या वेळार मर्याद वता म्हणल्यार टेन्शनार भरिल्ल्या त्या घरच्या येजमानाक राखच्या खातीर मोरयमाचीं उतरां आयकून तुवें उदक आसलें वायन करून त्या घरच्या घरची मर्याद राखून व्हेली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तुकाच कश्टूंक आयिल्ल्या माल्क म्हणल्यार त्या मनशाचो कान कातरलेल्या वेळार पेद्रून तुवें राग दवरिनासतना या खंयच्याच द्वेश काळजान दवरिनासतना मोगान तसो कान आपडनो तो कान तुवें गूण केलोय देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. जिणी बोरो कुरडो आसल्या त्या कुरड्या बारती मेवाक ताच्या काळजांतलें दूख समजून, कश्टांत आनी काळोखांत ताचे कश्ट समजून त्या मनशाक तुवें दिश्ट दिली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. सौम्या, तुवें कुशी वेल्यार तुज्यान म्हाका नितळ करूंक जाता म्हणलें त्या खोडकारान. जिणी बोर त्या कोळाच्या पिंड कश्ट ताणें तुजेर आशा दवरली, भरवसो दवरलो आनी एक उतार म्हळें आनी तें उतार तुवें मानून घेवन तक्षणा हांव खुशी व्हरता, नितळ जा म्हणून ताची पिडा गूण केली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. तुजी पिडा गूण करची सकत तुज्या मरणा नंतर अनंत मुखार वचून वचजय म्हणल्या खातीर तुज्या पारतना अपोस्तलांक, तुज्या 70 आनी 2 सांक आनी ताच्या फाटल्यान आज म्हणसर हर एकल्या अभिषिक्तांक तुवें ती सकत दिवन ताचे मागीर पात पिडा गूण करून पातका बुक्सूंची पदवी दिवन मनशांक सुटका दिवंक तुवें खुशी व्हेली देखून अर्गां आनी होगळाप तुका सोम्या जेजू. आयच्या संवसारान जियोवच्या आमी तुज्या लागीं कश्टांनी धांवन आयिल्ल्या वेळार आमचे कश्ट तुवें आयकून आमची दुकां पुसून आमची जड जाल्ली काळजां तुवें मस्तपुटी हाळू केलें देखून. अर्गां तुका सोम्या जेजू. निराशी जावन खंय वेचें कितें करचें म्हण कळनासतना सोम्या तुज्या पांयांत तेणी आयल्या हांव म्हणलें दूख घेवन तुज्या पांयांत तेणी आयल्या वेळार सोम्या आमचें दूख तुवें पळोवन आमचें रडचीं काळजां तुवें बुसोवन सोम्या आमकां तुवें भलायकी शांती समाधान दिली देखून अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. पातकी संवसारांत आमी जियेता सोम्या ह्या पातकी संवसारांत जियोवच्या आमकां हर एक मिनट आमकां पातकांतलें सुटका दिवन तुज्या पवित्र बोडव्यांक आमचें रक्षण करच्याक धाडन आमकां मिनुटा मिनुटाक आमकां तूं राखून व्हरताय देखून अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. सोम्या आज प्रत्येक रित्या कोवीड पिडेच्या वेळार कितलींशीं कश्टां कुटुंबां कश्टांनी आसात हर एका कुटुंबाचें सूख दूख समजून सोम्या तुवें ह्या वेळार आराधन मीस देवाचें उतर मागणें असल्या आतेरांद्वारी आमकां धैर्य सवकासाय पिडा आमची गुण कर भलायकी दिवन संतोश आनी समाधान दिलें देखून अर्गां होगलाप तुका सोम्या जेजू. भावा भयणीनो जेजून केल्ले उपकार इतल्या आनी तितले न्ही 2000 वर्सां आदीं कितें केल्लें आजुनूय जेजू म्हज्या आनी तुमचें थंय करनासा एक घडी भर आमी सगळीं काळजां उक्तीं करया कितले उपकार आमकां सोम्यान केला कितलें बरेंपण आमकां केलां सोम्याचो बळवंत आत आमकां कितलो आमकां आदार दिता सगळ्या खातीर एक घडी भर आमी सोम्याची स्तुती करया. सर्वयामी सम्यक नावाड्या सर्वयामी सम्यक नावाड्या संतोषाची गीतां गावया संतोषाची गीतां गावया वरती ताची कृत्या नियाळया वरती ताची कृत्या नियाळया उपकारामी तासो बावड्या उपकारामी तसो बावड्या सर्वयामी सम्यक नावाड्या सर्वयामी सम्यक नावाड्या संतोषाची गीतां गावया संतोषाची गीतां गावया वरती ताची कृत्या नियाळया वरती ताची कृत्या नियाळया उपकारता मी तसो बावड्या उपकारामी तसो बावड्या सर लोकानो ताळयो पेटून रसना रत्ना वाड्या सर लोकानो ताळयो पेटून रसना रत्ना वाड्या एक जावन आमी धनिया देवा जय जयकार करूया एक जावन आमी धन्या देवा जय जयकार करूया कित्याक देव तो बरो रसनार करो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बरो रसनार करो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बरो रसनार करो ताचे थंय आमी उल्हासया कित्याक देव तो बरो रसनार करो ताचे थंय आमी उल्हासया सर्वयामी सम्यक नावाड्या सर्वयामी सम्यक नावाड्या संतोषाची गीतां गावया संतोषाची गीतां गावया वरती ताची कृत्या नियाळया वर्तिताची कृत्य नियाळया उपकार आमी तासो बावुडया उपकार आमी तासो बावुडया नव्या गितान ताळे मेळोन रसनाराक नावाड्या नव्या गितान ताळे मेळोन रसनाराक नावाड्या माधुर संगीतान किन्नरी वाजोन स्तुती ताची करया मधुर संगीता किन्नरी वाज स्तुती ताची करया कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो कीर्तन ताका गावया कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो ताचे ते आमी उल्हासया कित्याक देव तो बोरो रसनार कोरो ताचे ते आमी उल्हासया सर्व आमी सम्यक नावाडया संतोषाची गीतां गावया हरकताची कृत्य नियाळया उपकार आमी ताचो बावुडया सर्व आमी सम्यक नावाडया संतोषाची गीतां गावया वर्तिताची कृत्य नियाळया उपकार आमी ताचो बावुडया उपकार आमी ताचो बावुडया alleluia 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 hallelujah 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 इकडे बरोबर रावया देवाचें उतर आयकुया सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवय आसो लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शोभ वार्ता महिमा तुका येसन्या फारीजेवा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो. जेजू त्या परिजेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. त्याच शहरांत कोटी जिणी जियेतली एक स्त्री आसली. जेजू परिजेवाच्या घरा जेवणान आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांती सिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताज्या पांयां सरशी फाटल्यान रावन रडोवंक लागली. आपल्या दुकांनी तिणें ताचे पांय भिजयले, आपल्या माथ्याच्या केंसांनी ते पुसले, तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते माखले. आनी उपरांत जेजू ते स्त्रियेक म्हणा लागलो, तुजी पातकां तुका बोक्स जालीं. ताजे सांगाता जेवणार आसलेले आपणायतल्या कशें म्हणूंक लागले, पातकां सयत बक्षितलो हो मनीस कोण जायत? पूण जेजून त्या स्त्रियेक म्हळें, तुज्या भावार्थान तुका बाचाव केली, समाधानेन तूं वच. देवाची उतर ये वाकणी तुका क्रिस्ता. ही घडीभर बसया भाव भयणीनो. थोड्या तेंपा आदीं एक स्त्री एका आराधनच्या उपरांत एका मागण्याक हांव गेल्ले कडेन ती म्हाका मेळूंक आयली आनी म्हणा लागली, फादर आज म्हाका मस्त संतोश जालो, तुमी आराधन करतना फादर हांव मस्त रडली, तुमी आराधन करतना म्हज्या दोकां दोळ्यांतली दुकां वाळून गेली, कळ्ळी ना म्हाका, मस्त रडली फादर. रडटा रडटना म्हजें काळीज इतलें हाळू जालें, हांव मस्त तेमतावन इतल्या टेन्शनार आशिल्ली, इतलें म्हजी बेजाराय भरून गेली म्हज्या मोतींत. आज मस्त समाधान मेळ्ळें, हांव रडोन रडोन आज सगळीं दुकां म्हजी वाळून गेली, म्हजें सगळें काळीज हाळू जालें फादर म्हणा लागलें. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 बाबा भयणीनो, थोडी फावटी आमच्या जिवितांत अशें घडटा त्या स्त्रिये बरी. आमी मनीस थोडी फावटी दुकां, बेजाराय, दूख, काळजांत निराशा इतली बरोवन रावता, थोडी फावटी आमकां कोणा कडेन सांगूंक जायना. आनी आमी कितें करता, कोणा कडेन सांगूंक न्ही, कांय करूंक न्ही म्हणल्यार परी भितर दोमो दामून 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 चेपून दवरता आनी हें आमच्या कुडीचेर मस्त भार पडाशें करता, भलायकी पाड जाता, टेन्शन चड जाता, डायबिटीज वा कितें पिडा सुरू जातात आनी आमी मस्त कश्टांक सांपडटा. ह्या वेळार बाबा भयणीनो, त्या स्त्रियेक भोगलें हांवें उडो सांगल्या, जेजू सरशी ती आयली, आराधनेच्या वेळार जेजू कडेन सांगून ती रडली. सोम्याच्या पांयांत ताणें तिका समाधान संतोश मेळ्ळो, कित्याक जेजू थंय तिजें सगळें दूख तिणें समर्पिलें. आज भावा भयणीनो, आयच्यान देवाचें उतर आमकां तेंच सांगता, आमी खंय वेचें, जिवितांतले कश्ट काण घेवन कोणा कडेन वेचें, जिवितांतले टेन्शनां काण घेवन कोणा कडेन वेचें, मुतींतल्यो बेजारां काण घेवन कोणा कडेन वेचें, कुडींतली पिडा काण घेवन कोणा कडेन वेचें, जिवितांत एकसुरपण काण घेवन कोणा कडेन वेचें. आमकां आसा जेजू एकलोच. आनी हेच्या वांजेलांत आमी आयकलें, 12 गी कितलीं वर्सां कोण्णा तिच्या जिविताची, 12 वर्सां ती आनी एक स्त्री, पूण ही स्त्री कितल्या वर्सां तिच्या जिवितांतले कश्ट दूख, भविश्या तिची प्रत्येक रितीने ती वत्तळाक संपडून वायट जिणेक भोवच्या बेबिचारी जिवितां सांपडिल्ली, दुसरी वाट तिका नातली जाय जय भोवशा तिच्या जिवितांत. आनी थसली एक स्त्री तिच्या जिविताचो भार काण घेवन, तिच्या जिविताचे अपराध काण घेवन, तिच्या पातकाचें वजन काण घेवन, काळजांतले कश्ट काण घेवन, मुतीन आनी काळजांत तुजी पिडा काण घेवन सिमांवच्या घरा जेजूच्या पांया तडे आयली. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. बाबा भयणीनो, जेजू लागीं ती आयली, पळया खंय खंय वचोना ती, आनी हेर खंयच्या जाग्याक गेली ना. ती जाणा आसली, बाबार्थान तिका समजल्लें, दैवीक कृपेन तिका समजल्लें, पवित्रत्म्यान भोवशा तिचें मोत उजवाड आयिल्ली आनी त्या देखून ती खंयसर वचनासतना जेजूच्या पांय तणी ती आयली आनी ती उलयली ना, ती उलयली ना, ती मौन आसली, ती फकत सम्याच्या पांयान तणी येवन रडली रडली. दुसरें कांय केलें ना तिणें, दुकां पडलीं, वाडलीं, सम्याच्या पांयांचेर पडलीं. तिचे लागीं पुसूंक तुवालो नातल्लो, भविश्यात तो तुवालो आसलो जाल्यार सोम्याच्या पवित्र पांय पुसूंक तो तुवालो मेळो म्हण तिका भोगलें. तिचे केस तिणें वापरले. कित्याक तिचो मान दमतले ते केस तिचो गौरव आसले जावन आसले केस एका स्त्रियेचे तिचो गौरव तिचो मान सगळें जेजू तिणें समर्पिलो आनी सोम्याचे पांय पुसले, नितळ केले आनी तिणें येताना ल्हानशा बोतलींत सुगंध तेल हाडिल्लें आनी जेजूच्या पांयांक तें मागलें. कसली कापुरबायची करणी! कित्याक अशें केलें तिणें? कित्याक अशें केलें? भावा भयणीनो, थोड्यो संगती आमी हांगासर समजून काण घेवया. तिसरी दोन संगती घेवन जेजू लागीं आयिल्ली. हांवें सांगलें एका सिसलेंत चंद्रकांती तेल तिणें हाडलें, परमळीक तेल, मोलादीक तेल. संवसारी दृश्टीन तें मोलादीक जटमंसी तेल तें आनी तें ती हाडून. पूण आनी एक सिसली दिसचे तसली न्ही, काळजांत तिची ती आनी एक स्ली तेजें काळीज ती हाडून आनी त्या सिसल्यांत परमळीक तेल नातलें, बगार त्या पर त्या तेल बोतलेंत सगळें आसलें. जिवीत बोर तिची पातकां, जिवीत बोर तिच्यो आशा, जिवीत बोर तिच्यो करण्यो आनी सगळें जेजूक ती हाडून आयली आनी तिणें जेजूक तें समर्पिलें. आमी पयलें पळयता हांव पयलें सिसली तिणें उक्ती केली तिचें काळीज. पयली सिसली तिणें उक्ती केली जेजूचें काळीज, तिचें काळीज आनी जेजूच्या पांयांचेर तिणें घालें तिचीं दुकां. त्या दुकांनी कितें आटापिल्लें? त्या दुकांनी आशिल्लें तिचें पातक, त्या दुकांनी आशिल्लें तिणें जिणी बोर भोगली कोटसाण, त्या दुकांनी आशिल्लें एकसूरपण, त्या दुकांनी आशिल्लें काळजाचे घाय, त्या दुकांनी आशिल्ली बेजाराय, त्या दुकांनी आशिल्लें हेरांनी दिल्लें दूख, हेरांची दुखचे तसलीं उतरां, त्या दुकांनी आशिल्लें अपमान. हें सकड तिणें येदोळशेर ह्या काळीज म्हळ्यार सिसल्यान भरून दवरलें. जेजूक तिणें भेटयलें, सोम्याचे पांय तिणें धुले. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. बाबा भयणीनो, आज हांवें आनी तुवें तेंच करूंक जाय. जेजू आज म्हज्या आनी तुमचे मुखार आसा. पयलीं आमच्या काळजाची सिसली उक्ते करया. आमच्या काळजांत कितें आसा, कितें दूख आमी भोगल्या, कितली बेजाराय आसा काळजांत, कितें आमी केल्लीं पातकां आसात, कितें आमी भोगले अपमान आसात, कितें आमी भोगली निराशा आसा, कितें भोगली सलवण आसा, कितें आमच्या काळजांत गाय आसात, कितली आमच्या मोतीन ती बेजाराय, डिप्रेशन आनी कितलें भरुल्लें आसा. बाबा भयणीनो, कोडसाण आसा, कोडसाण काळजांत. मारा वयर मार, गया वयर गाय, उतरां वयर उतरां, कोस आयिल्ले बरी आमकां संवसारी जिवितान भोगलें. कितें आसा तुज्या आनी म्हज्या काळजान जेजूक भेटोवया. आमी आमची दुकां सोम्या ती आमी भेटोवया. आनी दुसरें बाबा भयणीनो, आमी केन्ना आमी जेजूच्या पांय तडे तें घालता, जेजू तें सगळें पुसून काडटा. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 आनी उपरांत बाबा भयणीनो, दुसरी सिसली आज आमी हाडिल्ली काली सिसली. तिणें चंद्रकांती भरली सिसली हाडल्या, पूण म्हज्या आनी तुजी सिसली काली आसा. कित्या खातीर? हांवें हाडिल्लें तें जिवीत काली. देव आज कुरपेन भरती करता. देवाची काकुळटू, देवाचो मोग, देवाची आशिर्वादां, देवाची कृपा, देवाची बुजवणीची उतरां, सोम्याचो स्पर्श, सोम्याचें आमलीक रगत, हें सगळें ह्या म्हज्या खाली सिसल्यान तें सोमी भरता. आनी हांगासर हांव फाटीं वता आसतना, हें आराधना समजता आसतना हांव देवाच्या कुरपेन भरलो, समाधानेन भरलो, संतोशान भरलो. काळजी काळीज हळू करून हांव हांगासर तावन फाटीं वेता. तर आमी बाबा भयणीनो, आमची जिविताचे पयले सिसली उक्त्या करया. सक्कड आमी एक घडी बोर आमी दोळे दामप्या आमच्या जिविताक या, एक घडी बोर आमच्या जिविताक ह्या बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत एक घडी बोर आमी जेजू मुखार हाडया. आमचें जिवीत दुखाचें जावं पुरो, कितलें आमी पयल्या सुवातेर आमी केल्ली मनशापण ज्यो अस्कतकाचीं पातकां आमच्या मुखार हाडया. कितलीं पातकां आमी केल्यात, कितले फावटी जेजूक आमी दुखयलां, कितले फावटी आमच्या घरांत म्हज्या पतीक हांवें दुखयलां, पतिनीक दुखयलां, म्हज्या आवयक दुखयलां, म्हज्या बापायक दुखयलां, बाबा भयणीक दुखयलां, संवसारी आशेक हांव बरी जालां, वायट आनी खोट्या ओडण्या बरी जालां, जिवितांत सगळें हांव जेजूक विरोध केला, पाताक धरला. म्हजे जीक हर एक पाताक जेजू मुखार हाडया. बाबा भयणी न्हू, जेजू मुखार आज आमची पातकां रडया. हर तरेची कितें आज म्हज्या जिवितान हांव देवा विरोध कितें केलां सगळें हर एक आज आमी सोम्या मुखार हाडया, आमचें पातक रडया आनी जेजूक तें समर्पया. त्या स्त्रियेन आपलें दुकां सोम्याच्या पांयांचेर गेल्ले बरी सोम्या कडेन आमी सांगया, सोम्या आमी सुकल्या. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಕಾಣಿಕೆಯ ತಂದಿರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ, ಭಾರ ಹೊತ್ತು ಬಂದಿರುವೆ, ಕರುಣಿಸುವೋ ಯೇಸುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಕಾಣಿಕೆಯ ತಂದಿರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ, ಭಾರ ಹೊತ್ತು ಬಂದಿರುವೆ, ಕರುಣಿಸುವೋ ಯೇಸುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಕಾಣಿಕೆಯ ತಂದಿರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ, जेसू, हर एक म्हजें पातक जेजू ಭಾರ ಹೊತ್ತು तुका समर्पण दिता. ಬಂದಿರುವೆ, जेजू, हर एक म्हज्या जिवितांत ಕರುಣಿಸುವೋ हांवें केल्लें तो सुखी ಯೇಸುವೆ. तुका दुखयल्लें, म्हज्या आवय बापायक दुखयल्लें, म्हज्या पेल्याक दुखयल्लें, म्हज्या पती पतिनीक दुखयल्लें, म्हज्या भावा भयणीक बी दुखयल्लें, हेरांची दुकां काडिल्लीं, हेरांक हांव कश्टाक कारण जालां जेजू. म्हज्या आशेन आनी स्वार्थ संवसारी आशेन कुडीच्या वडण्याच्या आशेन जेजू सुकोन पडला. बक्षी बक्षी जेजू, म्हजी हर एक दूख जेजू पश्चातापाची तुज्या पांयां तरी दवरता जेजू, तुज्या पांयां तरी दवरता जेजू. आज म्हाका आळू करूंक जाय म्हजें काळीज जेजू. ह्या काळजान कितें म्हज्या जिवितान केल्ली पातकां जेजू तुजे मुखार हांव दवरता. बक्षी जेजू म्हाका. ಬಾಳೆಲ್ಲ ಬರೀ ಗೋಳಾದರೆ ಈ ಬಾಳೇಕೆ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ, ಬಾಳೆಲ್ಲ ಬರೀ ಗೋಳಾದರೆ ಈ ಬಾಳೇಕೆ ನನ್ನ ಪ್ರಭುವೇ, ಕರುಣಿಸೆನ್ನ ಕರುಣಾಮಯನೇ, ಬೆಳಗಿಸೆನ್ನ ಬಾಳ ಪ್ರಭುವೇ, ಶಾಂತಿ ನೀಡು ನನ್ನೇಸುವೆ. ಕಣ್ಣೀರಿನ ಕಾಣಿಕೆಯ ತಂದಿರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ, ಭಾರ ಹೊತ್ತು ಬಂದಿರುವೆ, ಕರುಣಿಸೆನ್ನ ಓ ಯೇಸುವೆ, ಕರುಣಿಸೆನ್ನ ಓ ಯೇಸುವೆ. ह्या घडये बाबा भयणीनो, आमच्या जिविताची आनी एक कूस आमी हाडया. म्हज्या जिवितांत हेरांनी केल्लें दूख, हेरांनी दिल्ली बेजाराय, हेरांनी म्हाका काळजाक केल्ले ते गाय, हेरांनी म्हणली ती उतरां, हेरांनी म्हाका केल्लो मोस, हेरांनी म्हाका दिल्लो तो दगो, हेरांनी म्हजे ती दाखयल्ल्यो फोटी, हेरांनी म्हाका केलो घात, म्हाका विश्वासघात, म्हाका ती मोग दिन निराकरशिल्लो तो मोग. हेरांनी म्हज्या विशयांत काळजाक गायकर म्हणली उतरां, फाटल्यान केल्ली सर वायट कामां कितली म्हज्या काळजांत आसात. जेजूक ती भेटोवया. सोम्यान जेजू म्हज्या जिवितांत तकोन गेला सोम्या. म्हज्या मनशांनी पातयेल्या मनशांनी म्हाका मोस केलो सोम्या. पातयेल्या मनशीन म्हाका मनीस म्हाका गाय करतात, घात करतात, दुखयतात जेजो. म्हजे म्हणले मनशां कोण जेजू हांवें विश्वास दवरला की तुज्या त्या पवित्र मोगान हांव जियेतना म्हाका गाया वयर गाय, मारा वयर माय मार सोम्या. हांव तकलां निराशी जालां सोम्या, सलवून गेलां. म्हज्या निराशेची दुकान जेजू तुज्या पांय तडी पेटोवन दिता जेजू. तूं आजच ती स्त्री तुज्या पांय तिलो रडली सोम्या. आज हांव रडटा म्हज्या जिविताची हर एक दुकां काण घेवन सोम्या. म्हाका जिवितान जाल्लें हर एक दूख कितल्या तेंपा तावन म्हज्या काळजांत हेरांनी केल्लें तें काय आनी दूख बेजार आयकत सगळी सोम्या तुज्या पांय तडी दवरता जेजू. आज मागीर हाळू कर जेजू, हाळू कर म्हजे कश्ट, म्हज्या मोतींतली बेजाराय जेजू. म्हाका आपड जेजू, आपड जेजू. ನಂಬಿದವರ ದ್ರೋಹ ಮೋಸಗಳು ನೆನೆದಾಗ ಹೃದಯ ಹಿಂಡಿದೆ. ನಂಬಿದವರ ದ್ರೋಹ ಮೋಸಗಳು ನೆನೆದಾಗ ಹೃದಯ ಹಿಂಡಿದೆ. ಕ್ಷಮಿಸಲು ವರ ನೀಡಿರಿ, ಪ್ರೀತಿಸಲು ಮನ ನೀಡಿರಿ. ನೀವು ಶಕ್ತಿ ನೀಡು ನನ್ನೇಸುವೆ, ಕಣ್ಣೀರಿನ ಕಾಣಿಕೆಯ ತಂದಿರುವೆ ಸನ್ನಿಧಿಗೆ. ಭಾರವತ್ತು ಬಂದಿರುವೆ, ಕರುಣಿಸೆ ನಾವು ಯೇಸುವೆ, ಕರುಣಿಸೆ ನಾವು ಯೇಸುವೆ. भावा भयणीनो, ह्या घडये आमी हाडया, आमी तिसरे हाडया जिविताचे कश्ट. सोम्यान म्हणली उतरां ह्या कडेन उडास करया. ती स्त्री कित्याक आयली जेजू कडेन? भविश्या तिणें आयकली जायते सोम्यान व्हडली ती उतरां, येया तुमी कश्ट जातले न्हू, वजान वयतले न्हू, हांव तुमकां विशेव दितलो. जिवितांत कश्ट, पिडा, खंत, बेजाराय ह्या मदें हांव आनी तुमी जियेता. बाबा भयणी, ह्या घडये हाड तुज्या जिवितांत कितें कश्टांत आसाय तूं. हर एक दीस तुज्या जिवितांत खंयच्या संगती खातीर तूं टेंशन भोगताय, खंयच्या संगती खातीर हर एक दीस रडताय. तुज्या कंतीचे दीस कितें आसात बाबा भयणी, सम्या मुखार हाड. भिये नाका, तुजे मुखार हांगार आसा मोगाळ जेजू. मनशांचे कश्ट हाळू केल्लो. ती स्त्री ते जेजू कडेन आयिल्ले तवळ त्या स्त्रियेक तुज्या बावार्थान तुका बाचाव केली म्हूण एकाच उतरान समाधानान वस म्हूण धाडिल्लो. तुका आनी म्हाका हांगासर आसा जिविताचे कश्ट हाडया. म्हजी पिडा कित्या खंयच्या पिडेन हांव कश्ट आतां ह्या घडये तुमची पिडा जेजू मुखार हाडा. सोम्या भेटया. ह्या जेजून कितलेशा जाणां गूण केल्लें, ह्या जेजून हर एकल्या भलायकी दिल्ली. आप पडले तितले बरें जातले, ताची सावळी पडून मनीस बरें जाताले. एक उतार ताचें पावतलें, एक स्पर्श केवल त्या 12 वर्सां रक्ता समान पिडेन कश्टांच्या स्त्रियेक पावलो. हे जेजूचो एक स्पर्श. शिवांच्या घरा ती सासूमांयचे हात धरलो मात्र तिणें जेजून, त्या घडये तो ती बरी जाली, उठली. भावा भयणी, आज जेजू लागीं आमचे कश्ट हाडया, आमची पिडा शिडा, आमचे कश्ट, आमचें रीण, आमची बेजाराय. मोगळा जेजू तुजे मुखार आयला हांव जेजू. ती स्त्री आपल्या जिविताची पातकां मात्र न्हय, जिणे भर तिणें सोंसलें कश्ट, जिणे भर तिणें सोंसलें दोख, तिच्या काळजांतलें कांय पिडा शिडा जेजू अरयेक ती आणयली जेजू आनी तुवें तें तिका हाडू केलें. सोम्या त्या स्त्रियेक तुवें मोग दिलोय, मोग दिलोय, आपडली तुजो दै स्पर्श दिलोय. सोम्या आज म्हाकाय आपड जेजू, आपड ह्या घडये आपड. म्हजी पिडा गुण कर, म्हजें कश्ट हाळू कर, म्हजें टेन्शन उणें कर. सोम्या म्हाका हळवाय दी, म्हजें बेजाराय पयस कर, म्हाका सलवणींतलें वयरान म्हजें रीण पारीक कर आनी वाड दाखय जेजू. म्हज्या घरांतलें समाधान पाटी दी जेजू, आमच्या घरांतली इराराय पयस कर, सलवणींतलें आमकां सुटका दी जेजू. मागया जेजू कडेन. बा येसुदेवा, ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ, ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ, ಬಾ ಎನ್ನಾತ್ಮಕ್ಕೆ ಬಾ, ದೇವಾನಿ ಬರಲು ಬಾಳೆಲ್ಲ ಆನಂದವೇ. ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ. ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ, ಚಿಂತೆ ಭಯ ಭೀತಿಯ ಬಾಳ ಕಹಿ ನೆನಪೆಲ್ಲ, ಹೃದಯ ಭಾರವ ನೀಗಿಸಲು ಬೇಗನೆ ಬಾ, ಬಾ ಯೇಸುದೇವಾ. ह्या घडये जैते तेसांव आसात, जैत्यांनी मागोवंक विनंती केल्या. हर एक आमच्या भाव भयणी खातीर मागया. भाव भयणीनो, कितल्या आशेन ती राखून रावतात. हर एक आयतारा आराधन हे टिवीर येता आसतना, युट्यूबार येता आसतना अत्रेगान राखतात जेजू कडेन मागोवंक. तांची तेसावां, तांचे इरादे तांणी हांगासर मागोवंक धाडल्यात. तांचो उडास करून तांच्या इराद्यां बसत मागया. किन्नी गोडी तावन एका देवासपणान बरोवंक एक कुटाम मागता. एकलो आपल्या पुतान पुतान सतान आनी प्रामाणीकपणान चलच्या खातीर मागता. पुत्तूर तावन रेश्मा म्हणली एक भयण एका कामाक लागून तिणें दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक मागता. तिच्या बापायक खोंकले आसा, थोडी बोटी अर्द्यान श्वास उस्वात रावल्ले पर्यंत जाता. ह्या पिडेन तावन गूण जावच्या खातीर ती मागता. तिका एक काम आतां मेळ्ळां तें, पूण तें परमनंट जावचे खातीर ती मागता. एकलेचें ओमनी काराचें लोन बांदूंक जायनासतना मस्त कश्टार आसात, तें बांदूंक देवान वाट दाखोवच्या खातीर मागता. शोभा म्हणली भयण कुद्दां पुरतून तिच्या घराचें काम बऱ्या तरेन जावचें बसत मागता. एक कादरी एका जोड्याक कादर जावन 5 वर्सां जालीं एका भुरग्याचें देणें लाबच्या खातीर मागतात आनी तांकां संत गर्भ न्हू जावच्याक आदाय मेळच्या बसत मागतात. एकल्याची प्लास्टीक सर्जरीचो गाय गूण जावचे खातीर, एकल्याची बीपी शुगर नॉर्मल जावचे खातीर, एकल्याच्या हाताची शीर ब्लॉक जाल्ली गूण जावचे खातीर, एकल्याचे थायरॉयड आनी पातक पांयाचे कात्रे गूण जावचे खातीर, एकल्याचे ओवरीन सिस्ट आसा तें गूण जावचे खातीर, एकल्याची एटोपीक एझिमा म्हणली पिडा गूण जावचे खातीर, एकल्यान आपलो रागिश्ट स्वभाव सोडून पती लागीं कलतेपणान जिवंक एका भयणीन आनी आनी एक भयण आकवीन म्हणल्यार आपल्या भुरग्यान वो भुरगो बरो जावन शिकपान मन दिवन बऱ्या वाटे परतो घरान संतोश आनी समाधान मागता. दोगांची डिप्रेशन पिडा गूण जावंक दोगां भयणी आनी वेट लॉस जावंक मागतात. सर्ग परगांवांत आसच्या एका भयणीची दोंपराच्या घंटेची गूण जावचे दूख गूण जावच्या खातीर, एका भयणीची फायब्रोमायलची म्हणल्यार पिडा गूण जावंक आनी मोती समाधान मेळोवंक, एका भयणीचें सिस्ट ऑपरेशन जालें परस 2 दिसां आदीं बेगीन तिणें घरा जावन पाटी बरी जावन घरा पाटी येवंक, एक भयण आपल्या भुरग्यांनी घरा पाटी येवचे बसत मागता. वेरिकोज विन्स पेडेन कश्ट जाल्या एका भावान बेगीन बरो जावचे खातीर. अरुण म्हणल्यार एका भावान आपलें काम बऱ्या तरान कर जावचे खातीर, ताचें काम जावचे खातीर ब्रह्मावरची एक भयण आपल्या पुतान बऱ्या वाटेक पळोवन परतोंक कळनासतना मागता. ह्या सर्व इराद्या पासत मागया. आराधना कुमो करच्या आयच्या तशेंच जरी एका आराधना कुमो करच्या दानी पासत आनी हांगासर पुलास दान दिवच्या सर्व दानी पासत तशेंच डिवायन वर्ड हाचें असो मालाक तशेंच ताच्या कुटुंबा पासत आनी ताचे शिबंदे पासत संगीत दिल्ल्या आमच्या दोगांय आनी विडियोग्राफी केल्ल्या आमच्या दोगांय भावां खातीर मागया. आल्तार डेकोरेशन केल्ल्या आमच्या धर्म भयणी खातीर आनी आल्तारीर हांगा सेवा दिवच्या कुमो केल्यार एका भावां खातीर भयणी खातीर दैवी कमर संस्था आमच्या समिती खातीर मागा आनी शिबंदे खातीर ह्या सर्व आनी तशेंच आमकां विविध रितीन ह्या आराधनाक उत्तेजन सहकार दितात, हर एक रितीन सहकार दितात आनी आमच्या देवीक आमच्या संस्थ्याक सहकार दितात, आमच्या फिरगजेक हर तरेन कुमो करतात. हर एकला दानीचो हर एकलो उडास काडया आनी तांचे बस मागया. भाव भयणीनो दिंबेर पडा, एक घडीभर दिंबेर पडा. जेजू आज ह्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरता. जेजू ह्या हर एका गरजां पासत आनी आमच्या वैयक्तीक गरजां पासत जेजू मागता. सोम्या जेजू ह्या घडये आमी तुजी काकूट मागता. सोम्या तुजें अमलीक रगत आमचेर अभिशेक कर. सोम्या आमचे हात उदार केल्या तुमया तुजे खातीर आज आमचे लागीं दिवंक कांय ना. सोम्या त्या स्त्रियेन आपली दुकान तिका तुका भेटून दिली. सोम्या आमच्या काळजांत तो दूख, आमची पिडा, आमची कंद, आमची बेजाराय, आमची निराशा, आमची सोलवणी, आमच्या कुटुंबाची बेजाराय कितें आतां समजते जेजू तुजे मुखार दवरल्या. जेजू आज तुजेर आमी विश्वास दवरता. जेजू तूं आज आपडताय आमकां, तूं खंडीत जावन यात आमकां हे पिडेत हांव सुटका दिताय, आमचे कश्ट परिहार करताय, ते सुसंबाळ दिताय. जेजू आज बाळाशंकर ह्या आराधना हांगासर भाग घेतल्या टीव्ही मुखांत्र, युट्यूबा मुखांत्र, विविध माध्यमा मुखांत्र ह्या आराधनात भाग घेतल्या हर एकला तुजी कृपा देवून दी. सोम्या तुजी सकत वाडोवन दी. रस्तार देवा पूत ह्या संवसारांत तूं आयिल्लो जेजू हर एकला गूण करच्या खातीर. सोम्या तुजो एक स्पर्श पुरो ह्या आराधनात भाग घेतल्या हर एकला ताच्या जिवितांत सुटका दिवच्या खातीर जेजू, कित्याक तुजी ती सकत जेजू ताका घट ना. तुज्या आमलीक रक्ताची पवित्र सकत हर एक पातकाची कथम दोन काडटा. सोम्या हर एक पिडा कोण करता. ह्या घडये तुजो अधिकार दाखय हर एकल्याचेर. सोम्या तुज्या पवित्र कृपेन. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळे आमी देवाची स्तुती करया. ह्या घडये सोम्याची कृपा आमी देवाची स्तुती करतना देवाची कृपेचो शिवर आमचेर देंवता. ह्या पवित्र सगळ्या त्या जेजूची सकत आमचेर आनी अर्दान भाग्याच्या हर एकल्याची रात कोण कोणा मागोवंक जिवरता हर एकल्याचे सोम्या जेजू ह्या घडये तुजी सकत वाडून दी. सोम्या Jesus, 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 Yesu, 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 Jesus, Jesus, Jesu, Jesu. You are the King and you are the Lord, you are the mighty Master, you are the powerful God. We believe in you, Lord Jesus. You are the healer, divine healer. Touch us, Lord, and heal every person who believes and loves you, Jesus. We love you, we trust you. You are our God and Master, Jesus. You have control of my family, Jesus. म्हज्या अधिक म्हाजेर अधिकार जेजू दाखय तुजो अधिकार. तुज्या आमलेक रक्तान जेजू म्हाका सुटका दी. Praise you Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. येद्या सक्रामेंता साष्टांग नामान करुया. पुर्विल्या त्या रोपा पोतला नव्यो रिती आदार्या सोलवून वेच्या अस्कत विश्व्या बावाडताचें बळ दिव्या. जशें बापा तशेंच पुता उल्हासानी स्तुती जावं. पदवी महिमा ससना ससना एकाच ताळ्या. आसेता तुका दोगांयच्या स्पिरिता समासमे नावडता. आमेन. प्रार्थुया. ये देवावेचे सक्रमेंत काल तुझ्या कष्टाचो उडास तुमकां सोडलाय, तुजे सर्वन सफळ सदां तुमचे आमी बुगी सारको तुज्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मेस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दायन फावो कर, जो जेतन राज करताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. येसु पारा ಬೇಗ ಪಾರ ನನ್ನ ಜೀವದೊಳು, ಯೇಸು ಪಾರ ಬೇಗ ಪಾರ ನನ್ನ ಜೀವದೊಳು.